हेच ती न्हू हें संडे न्हू हेच ती आमगेलें आयज ती कोत्ताय स्वीट हें डिश शोयो चोयल्या जाली रेसिपी हांव शेअर करता तुमकोडे चोयया चोय भायल्यान दाखयता तुमकां चोय भायल्या हिंग चड हें आहाय इतलें भितो पडना आमगेलें घरा कडेन चोय बरें जालें गार्डनांत चिलीज ते दाखल्यो चोय चिकू जालो आहाय बारीक आहाय चोय थोडी अशी ग्रीनरी हें मेळटो तुमकां चोवपाक पावसाचें हें जालां चड हें जालां झील जालें चोय करीपत्ता झाड बरें जावन येयलां आमगे थिंग जायना तें नुवें हिंग जालेशें तेंगे बरें चोय हें कितें म्हुटाय तें सांगाय हांव हेचो हें न्हू तांदूळ आनी हेचो हें सगळें मिक्सरान घालता उदक घालता आनी ग्रायंड करता फायन पेस्ट हेश कोन्न मीठ बी घालपाचें आनी हेचो सोय आनी जॉगरी तुमगे क्वॉन्टिटी वायज घालपाची आनी हेचो हितून आतां तें ग्रायंड पीठ केलो न्हू तें घायलां ताटा आनी हितून कोपऱ्यां घायलां कोपऱ्यां पयलू तो शिजोवन दवरला आनी हितून घायलां प्लेस केलां वरकोतेतरी घालपाचें उदकांत कावर करून दवरपाचें ओके आनी मॅश करून तेजी बरी भाकरी जाता आनी गरम गरम हितून घालून हें करपाचें शोयो काडपाच्यो तें सगळें तुमकां दिसती पडटा न्हू दाखयलां तशें करून करपाचें तुमगे क्वॉन्टिटी वायज तुमचें घालपाचें सगळें माडांक गोडटें ओके आनी इलायची येदो उडयताय जाल्यार वासा घालपाचो तेश कोन्न बरें फायन शोयो बायचो ते येता गरम गरम घालपाचें ओके तेचे रेडी जालें आनी हे चॅनला सबस्क्रायब कराय शेअर कराय तुमकां लायक जाता शेअर कराय मागीर